5 वर्स हांव कन्सीव जाता नासले आनी लास्ट इयर हांव वेकेशना येयले तेन्ना ब्रदराक कावन्सिलिंगाक येतले तेन्ना ब्रदरान म्हाका आनी म्हाज्या घोवाची प्रोफेसी केल्ली की हांव बेगी कन्सीव जातले आनी तशेंच प्रोफेसी केली की म्हाका चेडूय जातलें म्हणून आनी तशेंच ह्या लास्ट म्हयन्या 22 एप्रिलाक हांव बरे भशेन डिलिव्हरी जाले आनी हेल्थी बेबी बॉय बी जालो म्हाका हांव अर्घा आनी दिनवास दिता तशेंच म्हागे सेकंड टेस्टिमनी जावन आसा की लास्ट टायम हांव हिंगा येयले तेन्ना ब्रदरान हेंच्यानी म्हाका एक प्रोफेसी दिल्ली की म्हाका गेले तशें जॉब मेळटलें म्हणून आनी म्हाका गेले तशें जॉब मेळ्ळे पण जायती आडखळ येयली तेन्ना ब्रदरान आमचे खातीर खूब मागले आनी तशेंच म्हागेल्या घोवा खातीर बी प्रोफेसी केल्ली की ताका बऱ्यांतली बरें जॉब मेळटलें म्हूण आनी तशेंच ताका एक बरे कंपनी जॉब मेळ्ळें म्हूण हांव देवाक खूब अर्गां दिता आनी तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद मागता. थँक्यू ब्रदर.